15 वर्सां उपरांत निमाणे वास्को नुस्त्या बाजारात नुस्तेकारांक नव्या तात्पुरत्या सुवातेर स्थलांतर करपाक मान्यताय दिल्या। अत्याधुनीक सुविधा आशिल्लो नुस्तें बाजार 18 म्हयन्यां मेरेन तयार जातलो अशें वास्कोचो आमदार दाजी साळकाराचें म्हणणें। फाल्यां सावन पोरणो नुस्तें बाजार मोडपाचें काम सुरू जातले। आमदाराचे विस्वास आसा म्हूण आमी ह्या बाजारच्या कामाक हात घालपाक दिला अशें नुस्तेकारांचें म्हणणें। फिश मार्केटात सामक्या आपुलकेन वाट पळयताले आनी कांय कारणांक लागून ते जायनाशिल्ले, पूण 2 म्हयन्या फाटल्यानसून जेन्ना आमी निवडून आयला तेन्ना पासून आमी तांचे कडेन बसून उलयता आनी तांच्यो थोड्यो मागण्यो आशिल्ल्यो, त्यो मागण्यो आमी सगळ्यो जाता तितल्यो आमी पूर्ण केल्यो आनी खंय तरी आज आमी फिश मार्केटाक डिसमेंटलिंग करपाक स्टार्ट केल्या। फाल्यां फूल मार्केट डेमोलिश जातलो, म्हणजे आज एक दीस ताणें आमकां टायम मागलो की आज एकूच दीस आमी धंदो करता आनी फाल्यां वतात म्हणून। तर तांचोय मान दवरून आज आमी स्लो हांगा स्टार्ट केला डिसमेंटलिंग। फाल्यां सकाळीं फूल मार्केट हो डिसमेंटल जातलो। गेली कितलींशींच वर्सां हो मार्केट जावपाचो म्हणून तितून हेच्या पयलीं खूब प्रयत्न जाल्ले आनी तेच्या प्रयत्नाचें फळ म्हणून आयज आमकां एक बरो दीस पळोवपाक मेळटा आनी आयज आमची वास्कोकार नुस्तेकार भाव भयणां दुसऱ्या स्थलांतरीत शिफ्टेड जावपाचें ठरलेलें आहा आनी त्या नंतर आमी हे मार्केट जाता तितल्या बेगीन म्हटल्यार तांकां 18 मंथ्साचो टायम दिला, त्या पिरियडा भितर कंप्लीट करून एक भव्य अशें आमचें फिश मार्केट उबारून दितलें। कोणाकूच दिनासली आमकां हे बाबाचेर विश्वास आसा म्हणून आमी दिला आनी सायबीण मांयक तो मानता म्हणून हो बाजार ताका हात लावपाक दिला, ना जाल्यार ताका हात पासून लावपाक एकल्या पासून दिवना। आमी कोणाय मुखार घेयनासली, हेची बगर आमी कोणाक पावल मारूंक दिवंक ना। बाजाराक आमी दाजी बाबा दिला, इतलो हे व्हॅल्यू दिला ताका आमी। हांव शेबाजकी म्हणटा हे बाजाराक ताका घालून आणि हेच्या मुखार तो करून तेणे दिवपाचो आनी बरे भाशेन हाडपाचो आनी ताका पळोवन